नमस्कार सगळ्यांक। आयज 1 मे दिसा आमी पणजेन आसा। पणजेन मातसो ते फुडें योग सेतू आसा, हांगा फुडें परशुरामाचो स्टॅच्यू आसा। अशें जर हांगा मातसो आमी जर लक्ष मारीत जाल्यार हांगा आमच्या हेजे डोंगराचे डिस्ट्रक्शनूय आसा। फाटल्या दिसांनी कोण कोण बॉब मारताले, पण अजुनूय थंयसर म्हाका शेवाळी बी दिसती पडटा, कामां चालूच आसा। सो आय डोंट नो, पण हांगा आयज मेन जो येवपाचें कारण आसा तो ह्या आमची जी मांडोवी रिवर आसा, मांडोवी, त्या मांडोवी रिवरान हो जो गार्बेज आसा पळय तो, हो गार्बेज पणजेच्या आमदारान 100 दिसा भितर काडटा म्हटलेलो। अशेंच काळे चश्मा लायल्ले दोळ्याक आनी येवन तो उलयलोलो 100 दिसा भितर काडटा म्हणून पावलो। हांव आमदाराक विचारता, तुजे 100 दीस सोंपोंकूच ना? सोंपोंक ना? 100 दीस म्हणजे तुज्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे कितके दीस हे सुद्दां म्हाका आयज तुवें सांगपाची गरज आसा। आनी हो जो आमचो दर्या आसा, हो दर्यान पळय, हो एक गार्बेज, थंय फुडें एक गार्बेज आसा, हांगा एक व्हडलो कोण तरी व्हडलो बापूय म्हणून आसा, व्हडलो बीग डॅडी, त्याच्या उपरांत हथंय कितें तरी आसा, त्याच्या फुडें थंयसर पळय म्हणजे आमचो जो मांडोवी नदी जी आसा पळय आमची, ही मांडोवी नदीचेर रेप करून दवरला ह्या लोकांनी। आयज हो शब्द घालचो पडटा कित्याक? कारण यांचो सिवेज खंय वयता तेजो रिपोर्ट आमच्या कडेन ना, यांचो कचरो खंय वयता तेंचो रिपोर्ट आमच्या कडेन ना। हांगा तूं बारीक लक्ष मारीत जाल्यार डॉल्फिन टूर्स दाखोवपी बोटी आहा। हेजो अर्थ ह्या दर्यान हांगा डॉल्फिनाय आसा, डॉल्फिनां आसा म्हणटकूच नुस्तीं आसा। ती नुस्तीं हो गार्बेज खाता काय? ती नुस्तीं हो गार्बेज खातान? तुमचे 100 दीस जातले केन्ना? तुम्ही वो गार्बेज हांगच्यान काडटले काय काडचे ना? काय तुम्ही सारखे चिंतलेलेच आसा? जे जाता ते जावं, गार्बेज म्हणटा ती ह्या दर्यांतल्यान वयची ना। हे माझे प्रश्न असलेले आनी गोंयकारांक हांव दाखोवंक सोदतालो ही नवीन प्रकारचो गार्बेज जो स्वता आमचो पणजेचो जो आमदार आसा तेणी म्हटलेले आपूण 100 दिसांनी काडटलो म्हणून। तेज्या पयलीं जो आसलो तोय तेच उलयतालो, अजून काडना ते। म्हाका हे 100 दीस जातले केन्ना? बाबुशाच्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे, तेजो जो कॅल्क्युलेटर आसा तेज्या प्रमाणे तेका 100 दीस म्हणजे हे कितकी वर्सां हे तेणी सांगचें। आनी मेन म्हणजे सरकारान आमकां क्लियर करचें, यांचे सिवेजीस, यांचे सगळी जी घाण आसा पळय ही वयता खंय, काय ही घाण सगळी दर्या भितर आसा। तीच घाण नुस्तीं खातान, तीच घाण मागीर आमचे लोक जे खातान जेयतान। आतां जे नुस्तें खाता पळय ते मनीस, तांकां आमी जातीन आनी धर्मान मेचया नाका। एक मनीसपणाचे हेतून दर्या मनीस, त्यांच्या हेल्थाचेर जो प्रॉब्लेम जाता, आयज सांगता हांव, डिहायड्रेशन जाता, सगळ्यांक वॉमिटिंग जाता, हे जे सगळे प्रॉब्लेम आसा, म्हाका तर डाऊट आसा। आय एम नॉट अ डॉक्टर टू सर्टिफाय दिस, बट म्हाका डाऊट आसा, माझ्या मनाचो डाऊट हांव क्लियर करता, यांच्या सिवेजी खातीर जाता हे सगळे। असली घाण, हे अनिष्ट कॅन्सर, हो कॅन्सरू म्हणूं येता हांकां, हो कॅन्सर सरकार केन्ना काडटलो हे म्हाका सांगचें। जालें म्हजें। तेजे पयलीं लेट मुख्यमंत्री गोंयचो तेणी म्हणलेले की आपूण हितूर अंदर घुसेंगे कैसुनो में, सो तेणी काय करूं ना। तेजे उपरांत बाबूश मोन्सरात आयलो, तेणी 100 दिसाचे तेणी आश्वासन दिलें। तेजे खातीर दिसता तुमकां की पणजेकारांक पिशेण काडूंक सोदताय? पणजेकारांक कित्याक पिशान काडपाची गरज आसा जेन्ना ते अख्ख्या गोंयकारांक काडूंक शकता? हे नुस्तें फक्त पणजेकार खाता, हो दर्या पणजेकारांचो, हो विषय पणजेकारांचो, हो विषय अख्ख्या गोंयचो।
तो हो विशय जो आसा हे गोंय सरकारान पळोवपाची गरज आसा. पयलींचो जो आमदार तूं उलयता पळय तेणी म्हटलेले अंडर द घुसेंगे. आतां तो खंय घुसलोलो म्हाका खबर ना. दुसरो जो आमदार येयलो तेणी सांगले 100 दीस. तेज्या कॅल्क्युलेटरान 100 दीस केन्ना जातले हें म्हाका खबर ना. आनी आयज हे जे कितें चल्लां न्ही हांगा गार्बेजी पळय सारकी सोंपोवन उडयला अक्षरशा. एकाच म्हणटा आमी आमच्या म्हादयी आवय म्हणटाले तशीच मांडवी आवय आनी हे मांडवीचेर अत्याचार जाता दिसान दीस हिचेर बलात्कार जाता तुमी उठतले केन्ना. तशेंच एक आयकूंक येता की हांगा 100 मिटराचो कॅसिनो येवपाचो आसा आनी एक कॅसिनो हांगाच्यान वचपाचो आसा. तेजेर कितें म्हणटा तुमी? अरे तुका सांगलें न्ही रे दिसान दीस बलात्कार जायत आसा. तुका आनीक तूं उलयतलो कितें उलयतलो तूं? पणजे अरे आयक पणजेन तो चश्मा लायता आनी कितें उलयता तेकाच खबर. आतां एक्चुअली हांव ताका बरो मनीस म्हणटालो अजुनूय म्हणटा रे पूण हो विशय कित्याक सोडिना तो. तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले बारीक मोठे सगळे विशय सोडटा. हो आमचो गोंयकारांचो विशय म्हणून म्हटलें हो खाली पणजेकारांचो न्हू हो गोंयकारांचो विशय. हो गोंयकारांचो विशय म्हणून हांगा उबो रावला हांव. दिस इज नॉट लिमिटेड फॉर कॉन्स्टिट्युएन्सी. when the questions comes of our life तेन्ना तो आमचो विशय जाता पर्टिक्युलर पणजेकारांचो विशय जायना. आमचे कडेन आमी पळयता की जाग्याचेर तेन्ना फ्लायटांच्यान टुरिस्ट देंवता या तर ट्रेनीच्यान देंवता थंय बरे व्हडले होर्डिंग लायता कॅसिनो. हय जाल्यार वो कॅसिनो हब करूंक सोदता कितें हे जालो मरे तो हब. पळय म्हाका दिसता हांगाय 2-3 येतले. हे जे वयर डिस्ट्रक्शन चल्लां पळय हे काँग्रेसवाले हा सगळे. हे जे कितें चल्लां तें तेंच्या जावूय काय कोण तरी जावूय दिसता तो तेंचो प्रोजेक्ट तो. फाटल्या दिसांनी कोण तरी एकटो उलयतालो जावयालो प्रोजेक्ट म्हणून. 2 दीस लोक उलयले. तिसरे दिसा आमी कंप्लेंट केलो म्हटलें कितें म्हटलेंशें आयज थंयसर पोकलिना घालून काम चालू. जे उलयताले सगळे न्हिदले. कितें आसा मरे हांकां खबर आसा आमचे हांगसरले लोक कसल्या प्रकृतीचे ते हेंच्या कडेन डील कशें करपाचें ते. आनी हेज्या खातीर आमचे सारके जे सामान्य लोक आसा हे त्रासांनी पडटा. हांकां हो सगळो अत्याचार सोंसचो पडटा ह्या थोड्याशा लोकां खातीर. समजलें तुका? हे थोडेशे लोक हे आमदार मंत्री न्हू हा. हे जे बाकीचे जे उलयताले पळय हे असले डिस्ट्रक्शनाचेर तेंचे म्हणटा हांव. खंय तरी बॅगो पावला दिसता तुमकां कॅसिनो कडल्यान पावता आसतले. आतां आमकां खबर ना कारण काळे चश्मा घातला मरे म्हाका कलरूच दिसती पडना कसलो तो. एकदम काळे आहा ते पळयला तुवें इतके काळे आसा की म्हाका कलरूच कळना. आतां हांव तेजेर उलोवंकूच शकना. तुवें घातले मरे निळे. सो हांव म्हणटा कितें गोंयकाराच्या हितान कितें तरी करा. हांव म्हणटा कितें ह्या माधवी जशी तुमची आवय आसलेली पळय मांडवी तुमची आवय समजून हेजेर काम करा. आनी हांव बाबुशाकूय सांगता तूं जर उतर दिता 100 दीस तर ते 100 दीस करून दाखय मरे. तुम्ही अशें म्हणून सोदता की 100 दीस एक पिक्चरच जाल्लें काय दिसता. तो जॅकी श्रॉफान एक पिक्चर काडलेलो हो दुसरो जॅकी श्रॉफ दिसता. कित्याक पळय ना जॅकी श्रॉफूच तो हिरो मरे पयला तुवें सारको ते भशेन. हांव म्हणटा कितें हांव एप्रिशिएट दोन्ही हातींनी सॅल्यूटूय मारता. उतर पाळा तुमचे. उतराचे मनीस आसता पळय शेर्त मनीस म्हणटा आमी कळ्ळें. तुमी बीजेपीचे लोक मरे. बीजेपी म्हणजे ते सेंटरांतल्यान लोक बोवाळ घालता आमी आमच्यो बोलेगा वो हम करेगा. तर तुम्ही 100 दीस म्हटले तुमचे 100 दीस जातले केन्ना. अंदर तक घुसेंगे म्हटले आतां खंय घुसले देव जाणा. आयज तुमच्या कडल्यान जी उतरां येता सगळी फोटिंगपणाचो बाजार जालोलो. मेन जे आसा हे नुस्तें जे दूषित जाता तेजें कितें. ते नुस्तें फक्त 1 आनी 2 मनीस न्हू तर गोंयचो प्रत्येक मनीस खाता जो बी नॉन व्हेजिटेरियन आसा तो. सॉरी हय जो बी नॉन व्हेजिटेरियन आसा तो खाता. तांकां जर फाल्यां पोटान जे आयज तूं म्हणटा पळय भुरग्यांक त्रास जाता सगळ्यांक त्रास जाता फाटें कोण म्हणटलो हे सगळे प्रॉब्लेम आहा पळय हो सिवेज खाता ते नुस्तें. हे जे दिल्लीचे येतात पळय दिल्लीचे हेंचे आतां तोंडान म्हणचे पडले गू खाता आसतले. ते नुस्तें गू खाता मागीर ते नुस्तें आमी धरतात हाडटात आनी ते नुस्तें आमकां खावयतात. आनी हो आमकां 100 दिसाच्यो गजाली सांगता. आतां डायरेक्ट ओपन उलोवचें पडटा न्हू. सिवेज वयता खंय तर केन्नाच गव्हर्नमेंटान दाखयला एकटो मनीस विचारता रे तुमचो सिवेज गेलो खंय काय म्हणून.
कोणाक कोणाचें पडलेलें आसा? आ 2 दीस उलयतले तिसरे दिसा गायब. पावस कसो हेजो मिरगाचो. मिरगाचो पावस तुमी. खंय तरी ट्युरिस्ट पयलीं येताले आमची देवळां पळोवपाक, चर्ची पळोवपाक. आतां पळयत जाल्यार फक्त दिसतात कॅसिनो कडेन. सो गोंयचे खंय तरी कशें जो टुरिझम मंत्री आसा पळय तेणी त्या प्रमाणे गोंयचे टुरिझम प्रमोट करपाक जाय. तो प्रमोट करतना कसिनोच म्हणटा, मुद्दम बारीक लक्ष मार. तेजे जे प्रमोशनचे एड्स आसता पळय तेतून सगळे कसिनोच दिसती पडटा. मागीर तेच लोक येतले न्ही. तुम्ही केन्ना चर्ची दाखयल्या, तुम्ही केन्ना देवळां दाखयल्या, तर येवपाचे. पयलीं कशे लोक देवळां भोंवताले, मंगेशी येताले, सोदताले खंय देवूळ आसा काय म्हणून, विचारताले ओल्ड गोवा चर्च खंय आसा काय म्हणून. आयज विचारता ते कलंगूट में कसिनो किधर आहे काय म्हणून. कोणी सवय केल्या ही? सवय केल्या कोणी ही? आयज जे गोंयचे जे घट्टान जाता पळय हेका हे सगळे मंत्री आसा ते रिस्पॉन्सिबल टुरिझम मिनिस्टरा सकट. दोतोर बाबा एक प्रश्न, होर्डिंग्स बीन जे लायले असता पळय, चडशे होर्डिंग्स जे असता पळय, डायरेक्शन होर्डिंग्स असतात, तेतूनय कॅसिनोचेच बोर्ड असता. कितें करता आता सरकारूच कसिनो चलयता अशें जालें ना. तूं बारीकशे सांजचो मुद्दम ह्या रस्त्यार यो पळय, तांकां पडलेले ना ते गाडयो पार्क करता, तांकां जाय ते थंय चल्लेले आसता, सगळे क्लियर सो वॉट. सर माझं एक क्वेश्चन आसा. तुम्ही एक सोशल वर्कर आणि केदार नायक MLA सालिगांवचो म्हणटा की सोशल वर्कर खंय अशे जे इश्यू आसता आणि जेन्ना तुमी हायलायट करता ते फक्त पोळी वाचपाची कामां करता, ते तुमी कशें पळयता? केदार नायकान कितें बेकऱ्यो उगडल्या खंय? तो आयकलेलो तेजो हांवें. ते बाकी खंयच्या सोशल वर्कराचे म्हाका खबर ना. जर तो म्हाका बी म्हटला जायत न्हू तर हांव ताका पयलीं एडवायस दितलो, तूं वचोन पयलीं म्हाजी कामां पळय आनी मागीर हे वक्तव्य कर. नाजाल्यार बेकऱ्यो उगड. तुका दिसता सोशल वर्कर येवन थंय पोळयो भाजता, बेकऱ्यो उगड, भाजतले पोळयो. कितेंय स्टेटमेंट दिवनाका येवन. ते आनीक कोण तरी एकटो येयल्लो एसीचो खंय मार्केट घालून दिता. तुमकां उलोवंक तोंड रे रीत आसा. आनी एक गजाल, कोण पोळयो भाजपाक येयना, लोकांक त्रास जाता म्हणून थंय येयल्ले, कळ्ळें? आनी ताका एक गजाल हांव सांगता, इलेक्शनाक बसपाची खाज म्हाका येना हें तेणी नोट करचें. आनी तेच्या पयलीं म्हाजी कामां पळोवची आनी मागीर म्हाका सांगचें. थँक्यू.